In Saligaon's Kotla ward, villagers hit the brakes on what they call an attempt to bury cultivable land under truckloads of mud. Residents rushed to the site after spotting 3 to 4 trucks unloading soil, triggering protests and sharp questions over who gave the green signal. Tensions flared in Saligaon on Thursday afternoon after trucks allegedly arrived to dump mud on agricultural land in Kotla ward. A local resident alerted villagers, who quickly gathered at the site and confronted those involved. Residents claimed the land is cultivable and warned that unchecked dumping could permanently damage the area. रस्ते खंय शेतांतल्यान कोत्तेले म्हळ्यार कशें कोणाक आमी खंयचुरी दापडा आमी खटला लोक आमी केन्नाच दिवचे ना. रस्तो करपाक शेतांतल्यान आमी केन्नाच दिवचे ना, माती घालून दिवचे ना. आमी रावतेले एंड वी विल फायट फॉर आवर रायट. आयज कोण ट्रक घेवन येयल्ले माती घालून, एक ट्रक घातलो आनी 3 उरलेले. आमी तांकां धांवडायले आनी ते गेले म्हणटू, आनी कोण लेबर्स बी आसले. जेन्ना आमी हांगा येयले, एक ट्रक वचून ते गेल्ले, 3 ट्रक आहले म्हणून तांकां आमी धांवडले आनी मागीर हांगा परत कोण येवंक ना. पूण डंपिंग माड इन द फील्ड इट सेल्फ इज इलिगल न्हू. हे एग्रीकल्चर, हे सासण शेत जाले, पूण हे प्रायव्हेट जाले. पूण हांगा तुका रादर दॅन एग्रीकल्चर तुका कांयच करूंक जायना. बाय लॉ इट इज. हांव नको हे कशें हाडून वचूंक सोदता पळय ते तशेंच फाटल्याच्यान हतेसर ते 10 ट्रक हाडले वचून, तेन्ना आमी बाय फोर्सफुली तांकां ते काडूंक लायल्या. आनी हें कितें, लोक आतां रोयता, ते 6 वर्सां जालीं शेत रोयता आनी कोणूय भायलो येता आनी हांगा हाडून कितेंय वत्ता आनी कितेंय करूंक सोदता. नॉट एट ऑल फिजिबल न्हू. वायट दिसता आमकां सुद्दां पळोवन, हें आयकूंक सुद्दां वायट दिसता. आमी हांगा ल्हानाचे व्हड जाले, आमी खेळटाले हांगासर पयले, हे आमचो प्ले ग्रावंड आसलो भुरग्यां वांगडा आमच्या. आनी आतां कितें काय म्हणलें, हें फिलींग कोणूय येता भायलो कितेंय घेता, दिल्लीवाले येतात, भायले महाराष्ट्रान येतात, कितेंय घेतात खंयसर आनी कशी रस्ते करून आनी कितेंय करूंक सोदता. आमी थंयच उरले, आमी हेंची तोंडां पळोवपाक उरले. हे फाल्यां त्रास आमकां, आमच्या वाड्या वयल्यांक त्रास, कितें सगळें आख्ख्या वाड्याचें उदक हांगासून येवन तें फ्लो जाता हांगाच्यान. आतां फाल्यां कोणें हांगा कितें बांदलें, कितें जालें, तें फिलींग करप म्हणजे फाल्यां डेफिनेटली कोण नाल्यार कोण कितें बांदतलोच हांगासर. तो विला बांदूंक सोदता म्हण आयकलां आमी. फाल्यां उदीक वयतलें खंय आमचें, उदकाक एक्सेस खंयचो. फाल्यां डेव्हलपमेंट जाता पूर्ण अपोज आसा तुमचो. ऑफकोर्स आमी हांगा कितें फातरूच लावंक दिवचें ना. हें शेत, हें एग्रीकल्चर लँड, हांगासर कन्स्ट्रक्शन आमी कशेंच करूंक दिवचें ना. हें आमी पयलेंच डिसायड केल्लें. वी हॅव ऑलरेडी हॅड अ वर्ड विथ ऑल दीस पीपल आनी आमच्या वाड्या वयले सगळे एग्री जाल्ले हाका. आमी वी विल स्टँड बाय दीस म्हणून. Few people have come, we will collect more people. More people will be informed. This is just a small information that he told us and we came immediately. But आमी केन्ना आतां सगळी एकठांय जावन आमी झगडटले वच. आमी दिवचेच ना, ते दिवचे ना. आता जी डंप केल्ली माती आतां ती कशी तीन आतां काडटले कोण तो आतां आमकां सोदून काडचो पडटलो. फाल्यां पंचायतीक कळयतले, डेप्युटी कलेक्टराक इन रायटींग दोगांकूय कळयतले, आनी इट इज ऑल्सो इक्वली देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू गेट इट रिमूव्ड. सो वी विल वर्क टुवर्ड्स दॅट. काडटले आमी कशें तरी ती. Villagers questioned the purpose of the dumping activity and demanded immediate action from authorities. Residents say they will submit a written complaint to the Deputy Collector's office and the Panchayat, insisting that fertile land cannot become a free-for-all dumping ground. Locals warn they will continue to keep watch to prevent any further dumping attempts. Nitiksha Gaonkar, Lindsay Menezes and Arun Naik for Goa 365.